इंजर्ड एक्टिविस्ट रामा काणकोणकर हाणें जे स्टेटमेंट केला की ताका मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनीक मिनिस्टर रोहन खंवटेचेर दुबाव आसा, हे एक सिरियस एलिगेशन आसा आनी ते लायटली घेवपाक शकना। कारण हे कायदो सुवेवस्था वापरपाची जबाबदारी ही मुख्यमंत्री आनी मंत्र्यांची, आनी तेच जर कायदो हातीन घेवन लोकांक जर मारबडे करपाचें काम करतात जाल्यार हो सामको सिरियस इश्यू आसा। आनी त्या खातीर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनीक मिनिस्टर रोहन खंवटे हाणें ताबडतोब आपले पदाचो राजीनामा दिवन एक फेर प्रोब करपाक मुखार सरपाची गरज आसा। एक ज्युडिशियल प्रोब जावपाक जाय आनी तें जर फ्री एंड फेर जातलें जाल्यार मुख्यमंत्री आनीक मिनिस्टर रोहन खंवटे हांकां दोगांयकूय राजीनामा दिवचो पडटलो, नाजाल्यार हे इन्व्हेस्टिगेशनाचेर इफेक्ट जातलो। तशेंच आमचे पंतप्रधान जी चुपकी साधून आसात ताणें आपले सायलन्स ब्रेक करपाचें आनी गोंयच्या लोकांक एक विश्वास दिवपाचो की ह्या सरकाराचेर जो एक पब्लीक आउटक्राय जाल्ली आसा, लोकांचो उद्रेक जाल्लो आसा, ताका जर परत कॉन्फिडन्स दितले जाल्यार पंतप्रधानान इमिजिएटली हांगा लक्ष घालून ह्या सरकाराची क्रेडिबिलिटी रिस्टोर करपाची गरज आसा।